म्हज्या चॅनलाक परत तुमकां हांव स्वागत करता। आज हांव तुमकां पणसांत करचे मांडास आनी एक स्पेशल रितीन करची पातोळी हांव तुमकां दाखयतां। पातोळी करूंक तरणे खोले आसल्यार बारी बरें जाता आनी पातोळ्यांचो कलर बरो येता। म्हाका तरणे खोले मेळ्ळे सो हांव आतां तुमकां एक स्पेशल पातोळी करची रीत दाखयतां। ही पातोळी करची रीत म्हाका सांगून दिल्ली मेबल डिसोजा म्हज्या फिरगजेची आनी ह्या रितीन पातोळी करची हांवें पयले पुटी आयकूंची। सो कंप्लीट व्हिडिओ पळया। ही पातोळी मस्त टेस्टी जाल्ली आनी अंतू तुमी पळयत इल्लो सांबार भाजून हांवें घाला। आनी एक रीत ही म्हज्या घरा आमी तयार करची। हे सिंपल प्लेन मांडास स्टीम करून करचे या तोंदरांत उकडून करचे। हे म्हज्या मम्मीचे आनी म्हज्या मायन करची रीत। तशेंच पातोळी इल्लेशें तूप घालून भाजून केल्यार मस्त टेस्टी। हांवें 1 किलो मुटांबो तांदूळ भिजत घाल्लो। आतां हांव ते ग्रायंडरांत वांटून घालता। 1 किलो तांदूळ आसल्यान हांव ग्रायंडर यूज करनासा। मांडास आनी पातोळी दोनी करूंक म्हाका 1 किलो तांदळाची गरज आसली सो हांवें 1 किलो घालो। तुमी अर्धे केजीचे या 2 कपाचे करून पळोवयेत। सो वाटताना हांवें सांगता पणस घाला। सो पणस हांवें 1.5 kg घाला। या तांदूळ आमी कितलो घालता ताजे की 1.5 वांटो चड आमी पणस घालसो। सांगता हांवें 1.5 कप नाल्ल आनी येळो रुचीक मीठ आनी आतां हांवें गोड घालें। गोडी हांवें 1.5 कप घालें। तुमच्या रुची प्रकार तुमी कितले जाय तितलें गोड घालयेत। थोड्या पटी पणस मस्त गोड आसता तेद लागून गोड उणें लागता। आतां हांव अंतू 50% पीठ वाटिल्लें काडटा। आतां हांवें काडून दवरल्या पिठांत हांव तुमकां मांडास करची रीत दाखयतां। देव बरें करूंक मेबल डिसोजा तुवें आमकां स्पेशल पातोळी करचे रितीची रेसिपी दिली। आतां हांव तुमकां ही स्पेशल रेसिपी सांगता। हाका हांवें 4 मिरसांगी, 1 कुलेर मिरी, 1.5 कुलेर कणपीर, अर्दें कुलेर जिरें, 1 कुलेर बडीसेप हांवें हाका वाटताना घाला। हांगा तुमी पळयात हे स्पेशल टूल कांतल्यो काडचे, नारळाचे कांतल्यो काडचे। आजकाल तुमी हलसू मेळा, माव मेळा पळयतात सो थंयसर हे टूल मेळटा। सो हातू नारळाचे कांतल्यो काडूंक मस्त इजी जाता आनी बरें जाता। हांव तुमकां दाखयतां पळया कितल्या पुरबायच्या रितीन आमकां नारळाचे पीसस काडयेत। सो हे तुमी मिक्सीन घालून जस्ट एक इल्लेशें पल्स केल्यार तुमकां नारळ कांतल्या बरी जाता आनी तशेंच आमकां नारळाचे कुडके कांतल्यो करूंक बरें जाता। आतां पयलें हांवें पीठ काडून दवरलें तांतू हांव कांतल्यो मिक्स करता। कांतल्यो इल्ले बारीक जायचे। आतां एक बेकिंग डिश आसल्यार या खंयचे रावंड आयदन आसल्यार ताका बरें करून तेल पुसचें। म्हज्या व्हडले मायच्या कालाचे ताका मस्त पोरणे जाला पूण म्हाका अंतू खंयची पोळी करूंक मस्त बरें जाता जाल्यार हांवें इंत यूज करचें। सो हातू हांवें आतां कांतल्यो मिक्स केल्लें पीठ मिक्स करून अशें इल्लेशें टॅप करचें। सो तुमी केळंबेचो खोलोय यूज करीत आनी बटर पेपरूय यूज करीत। आतां हांवें आनीक पीठ वाटिल्लें ताका इल्लेसो सांबार घाल्लो। हांवें मिरसांग, जिरें, मिरी आनी कणपीर घाल्ली। सो त्या पिठाकी इल्लेशें कांतल्यो मिक्स करचें आनी हांगा हांवें सवल्याचे खोले या सागवानी रुखाचे खोले हाकान घेतलात। बरें करून धुलात आनी ताच्या फाटल्या सायडीर म्हळ्यार ते शिरो बरें दिसच्या सायडीर हांव पीठ घालता। पातोळी शिजून जाल्ल्या उपरांत ताजेर बरें तुमकां डिझायन येता त्या खातीर हांवें ह्या सायडीर केला। तुमकां आनी एका सायडीरय घालयेत। ह्या रितीन तुमी फोल्ड करचें आनी तोंदरांत उकडूंक दवरचें। तोंदर हांवें ऑलरेडी रेडी दवरलो। आतां पुरा पातोळ्यो हांव अंतू शिजयतां। आनी एक तोंदरांत हांवें मांडासी स्टीम करूंक दवरला। आमच्या घरा अनेक रितीनी पातोळी आमी करता। सो पातोळेच्या मदें सून नारळाचें सून गोड नाल्ल केल्लें घालनी आमी फोल्ड करून ह्या रितीन पातोळी करता। सो हांगा एक सुरी तोपून पळया मांडास आनी पातोळी दोनी शिजला गी पळया। सो आमचे मांडास आनी पातोळी बरें शिजला। फुल्ल निवूंक सोडा। मस्त ऊन आसतना खंयची पोळी कट करूंक वचनाकात। इल्लें निवतस तें कट करूंक ह्या आयदनांतलें काडूंक बरें येता। मांडास कशें जाला म्हण हांव तुमकां आतां कट करून दाखयतां। एक सुरयेंत ह्या रितीन या तुमकां खंयचें डिझायन या कशें कट करचें त्या रितीन तुमी कट करून पळया। आतां तुमी पळयत बरें मांडास शिजला आनी तशेंच नारळाचे कांतल्योय भरपूर आसात। सो खाताना एक कांतल्यो मेळ्ळ्यार
बरें रुचीक जाता. नेक्स्ट आमची पातोळी कशी शिजला आणि ताजो कलर कसो आयला म्हणून पळोवया. सो हांव एक पातोळी ओपन करून तुमकां दाखयता. हांगा पळया कलर कितलो अपुरबाय आणि बरो आयला. ताका हांवें सुरवेर तुमकां सांगलें तरणे खोले असल्यार बरें जाता. सो ह्या रितीन पातोळीचे डिझायनी तुम्ही पळयत. पातोळ्यो शिजोवंक तुमकां 20 तावन 30 मिनिटां, सड्ड म्हळ्यार 40 मिनिटां भितर पातोळी शिजता. उपरांत ते तुमी बरें कर्निकाकूर पोण्यार निवात घालचें. तोंदरा भितरच सोडी नाकात. तोंदरांतलें उदक परतून तांतू पडून ते इल्लेशें मोव पडचे चान्सेस असतात. सो तुमी ते निवात घालचें मस्त इम्पॉर्टंट. पातोळी शिजयतना एका वयर एक रास घालून शिजय नाकात. ते दळा पुरा पातोळ्यो इक्वल जावन शिजानात. सो ताका गॅप आसाचे मदें, नातल्यार मदें आनी एक प्लेट दवरून ताजे वयर तुमी दवरयेत. आतां पातोळी कटकन जाल्ल्या उपरांत तुमी इल्लेशे तुपांत फ्राय करून पळया, मस्त टेस्टी जाता. पातोळ्यांक गोड आनी कंतल्यो घालनासतना चिकन सुक्का वट्टू खावचे आमच्या गांवचे एक संप्रदायिक रीत. तुमकां सर्वांक देव बरें करूं.